धवळी फर्मागुडी फोर लेन हायवेचेर भगवती देवळा लागसार धवळी हांगा ही ट्रेन अपघातांत दोन भटकी गोरवां जखमी जाल्यात। हो अपघात सांजवेळा 7:30 वरांचे सुमाराक जालो। वाठार भोंवतणी सीसीटीव्ही फुटेजींतल्यान कल्पेश नायक हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण वेगान वचपी बोलेनो कारीन ह्या गोरवांक धपको दिला असो दुबाव उक्तायला। कांय म्हयने आदीं असोच अपघात जावन सुमार 4 गोरवांक मरण आयिल्लें। हो एक्सिडंट प्रोन झोन जाला। हांगा अपघात चालूच आसता। कवळे पंचायतीन आयतारा सकाळीं जाल्ले ग्रामसभेंत भटक्या गोरवांचेर प्रस्न आयिल्लो आनी 7:30 वरांचेर हो अपघात जाला। सद्याक आतां आसा ढवळी फर्मागुडी बायपास ऑपोजीट फर्स्ट क्राय शोरूम भगवती देवळा कडेन। कितें जालें, हायवेचेर एक गाडी दोन गोरवांक मारून गेली। आमी सीसीटीव्ही ऑलरेडी चॅक केल्ली आसा, तेजेर क्लियरली फुटेज मेळना। एक बलेनो कार म्हण कळ्ळें आमकां, परत आमी दुसरे सीसीटीव्ही चॅक करपाचें काम चालू आसा। ती तांकां मारून ती गेली आनी अशें कळोन येता की आमकां बरी आसा तेणें कोणाक तरी असोच एक्सिडंट हिट एंड रन केस, ताका मारून तो हांगाय पावलो आनी हांगाय तेणें एक्सिडंट केलो आनी तो गेलो। सो हेज्या पयलीं हांगा एक्चुली अशें एक्सिडंट जाल्ले आसा गोरवांचे। आतां गोरवां कोणाची कितें तें आमकां अजून कांय कळलें ना, पूण अशें एक्सिडंट जायत आसा। कित्याक हो हायवे जाल्ल्या कारणान गाडयो फास्ट येता, एकदां लायटी सारकी पेटना हांगांतल्यो आनी हे एक्सिडंट चालूच आसता। सो आयज कवळे ग्रामपंचायतीन हेजेर डिस्कशनूय जाल्लें, म्हणल्यार गोरवांक लागून हेजेर डिस्कशनूय जाल्लें, म्हणल्यार कितें करपाचें, म्हणल्यार कशें व्हरपाचें, कितें करपाचें। आतां ऑलरेडी आमी ध्यान फावंडेशनाक कॉल केल्लो आसा, तेंच्यांनी ऑलरेडी गाडी धाडलेली आसा। जो ट्रिटमेंट जो आसा टेंपररी ट्रिटमेंट म्हणटा तो इंजेक्शन तांकां दिल्लें आसा। एक डॉक्टर हांगासल्यान देवाच्या कार्यान तो हांगा असो वयतालो, तो पळोवन रावलो आनी रावून ताणें तेजो फर्स्ट एड कीट कितें आशिल्लें तें इमिजिएटली ताणें ताका ट्रिटमेंट सद्याक दिल्लो आसा। आमी फक्त आतां वाट पळयता की ती गाडी ऑलरेडी केपेंतल्यान सुटलेली आसा ध्यान फावंडेशनाची। सो आमी ताका आतां कॉर्डिनेट करीत आसा, जशी गाडी येयली आमी ताका गाडयेन घालून ती परत हांगा ध्यान फावंडेशनाक धाडटले। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा।